आमकां आनंद आसा की ह्या उपक्रमान आमच्या गांवचो आणि दक्षिण गोंयचो आणि दूध उत्पादकांचो विकास जावपाक आदाराचो जातलो। आजच्या या विशेष प्रसंगी आमचे मनेस पावणे हांगा उपस्थित दिवपाक आयिल्ले तांचे आमी मनापासून स्वागत करतात। या कार्यक्रमात सहभागी करून सगळ्या उपस्थितांचे विशेष करून आमच्या दूध उत्पादकांचे आणि सर्व गावच्या हांगा जमिल्ल्या भाव भयणीचे खोशयेन स्वागत करता। तशेंच आमच्या सगळ्या लायन खात्याचे अधिकारी, पंचायत सदस्य आणि माध्यम प्रतिनिधी हांचे हार्दिक स्वागत करता। आजचो दीस फक्त एक इमारतीचे उद्घाटनच न्हय, पण हो दीस आमच्या समाजाच्या विकासाचे प्रतीक आसा। शेवटी परत सगळे जमलेल्यांक मनपूर्वक स्वागत करता आणि कार्यक्रम यशस्वी जावं ही देवाकडे प्रार्थना करता। धन्यवाद। देव बरें करूं। Thank you, ma'am. I now call upon Dr. Ruchika Bhagat, Veterinary Officer, to give the achievements for the year 2023-24 and the year 25. Good afternoon, everyone. I would like to give a brief progress report of Veterinary Hospital Sasura of the financial year 2024-25. So, the total number of cases treated were 28,946, which includes cattle, dogs, cats, and stray animals. Minor surgeries performed were 242, major surgeries performed were 487. That's it. And of this financial year till October 2025, total number of cases treated were 13,100. Minor surgeries performed were 136, major surgeries performed were 250, and the number of schemes which were distributed, which is Pashupalam schemes, processed were 23, Gotari schemes distributed were 1, and Gomantak Gosavardhan Yojana were 80. Yeah, thank you. Thank you, Dr. Ruchika. This day wouldn't have been possible without mentioning a few people who have taken on the momentous responsibility of realizing our dream. We hope this small token convey a gratitude and respect for your contribution toward the construction of new hospital. As a mark of respect and affection, we now present a token of love to our distinguished guest. May this gesture reflect our heartfelt gratitude and the spirit of this beautiful location. I request our doctors to kindly come forward as their names are being called out. Dr. Carol, kindly present a token of love to the Honorable Minister of Animal Husbandry and Veterinary Services, Shri Nilkant Halankar. Dr. Mallory, please come forward to present a token of love to Shri Alesh Reginald Lorenz.
थँक्यू सर. डिपार्टमेंट ऑफ एनिमल हजबंडरी ह्याच्या वेटरनरी हॉस्पिटलाच्या बिल्डिंगेचे उद्घाटन समारंभात आमच्या मदीं आहा आमच्या गोंय राज्याचे एनिमल हजबंडरी मिनिस्टर आमचे निळकंठ हडणकर, तशेंच कुडचडेंचे आमचे आमदार बाब रेजिनाल्ड, तशेंच IAS आमचे आचार्य, तशेंच डॉक्टर डायरेक्टर नितीन, तशेंच आमचे सावियो हांगा जमलेले सगळे वेटरनरी हॉस्पिटलाचे स्टाफ, डॉक्टर्स, आमचे पत्रकार बंधू आनी मोठा भावांनो, खूब हांव सगळ्या पयलीं आमच्या मिनिस्टराक कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा की एक सालसेटीन एक बरी एक आमकां वेटरनरी हॉस्पिटल न्यू बिल्डींग दिल्या बद्दल. कारण आमी पळयताले कितलींशीं वर्सां हांगासर संसदाचेर येवप म्हणजे एक भिरांत दिसताली बिल्डिंगेच्यो परद्यो आनी कितें तरी सारके सिस्टम आसली सारकी नासलेली. पूण मिनिस्टरान हितून बरें लक्ष घालून ही आमकां सालसेटीक म्हाका दिसता आमचे कुडतरी म्हूण, नावेली म्हूण, बाणावले म्हूण, जावं आमचे नुये म्हूण, जावं फातोर्डा, मडगांव ह्या सगळ्या कॉन्स्टिट्युन्सी खातीर एक बरें वेटरनरी हॉस्पिटल हांगासर आमकां दिल्या बद्दल तुका खरेंच काळजांतसून देव बरें कर म्हणटा. आनी एक सांगपाक सोदता की आमी पळयता डे बाय डे आमचे स्ट्रीट डॉग्स आसतात जावं एनिमल आसता हांकां खुबशे एक्सिडेंट जाता. खुबशे अशे लोकांक जे स्ट्रीट डॉग्स आसता ते लोकांक चावपाचो खातीर प्रयत्न करता. आनी ह्या खातीर आमी जेन्ना जेन्ना वेटरनरी हॉस्पिटलान आमी कॉन्टेक्ट जाता तेन्ना खंय तरी आमकां एक लोकांकूय एक अनुभव आसा की बरी सर्वीस मेळची अशी म्हणून. आमचो सरकार इतलो खर्च करता, बरे बरे प्रोजेक्ट हाडटा, बरे बरे बिल्डींग यूज करता, बरे स्टाफ नवे नवे घेता. पूण लोकांची एक अपेक्षा आसता की आमकां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान गेल्यार बरी सर्वीस मेळटा, आमकां नावेली हेल्थ सेंटरान गेल्यार बरी सर्वीस मेळटा, कुडतरी हॉस्पिटलान गेल्यार बरी सर्वीस मेळटा. तशेंच एनिमल हजबंडरी हॉस्पिटलान सुद्दां येयल्यार एक बरी सर्वीस मेळटा अशें लोकांच्या तोंडान आमकां आयकपाक मेळपाक जाय. तेन्नाच सरकाराचें जें कितें आमी डेव्हलप करता तें काम करता ताचो खरो फायदो जाता. हांव कोणा अशें वायट म्हणना, पूण एक लोकांची एक अपेक्षा आसता की खंय तरी एक रस्त्यार एक खंय तरी गाय ती दुयेंत आसता, प्रत्येक जाण पळयता आनी फुडें वयता, पूण तिका हॉस्पिटलान कोण व्हरतलो. ह्या खातीर हांव सदांच आमच्या मिनिस्टरा कडेन मागता की त्या खातीर बरें एक आमचे 108 एक व्हॅन आसता त्या भाशेन एनिमला हजबंडरी खातीर सुद्दां एक तुमी तशी एक जर बरें एक व्हॅन घेतली, तांकां लिफ्ट करून जर हाडले, तांकां जर ट्रिटमेंट करपाक मेळ्ळो जाल्यार खुबसो असो फायदो जातलो. मिनिस्टर हो आमचो बरो काम करपी थंड मनीस आनी तो केन्नाय कशी गोश्ट ना म्हणटा. आनी हांव मागता की तेणी हे खुबशे आमच्या सालसेटीन ह्या हॉस्पिटल खूब इम्पॉर्टंट आसा आमकां आनी जाता तितले आमकां ह्यो सर्विसीस मेळटल्यो अशें हांव अपेक्षा करता. आनी आजच्या दिसा परत एकदां आमच्या मिनिस्टराक आनी सगळ्या आमच्या डायरेक्टराक ऑफिसरांक सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं सर. मागता आमच्या स्थानिक MLA सर आलेश रेजिनाल्ड लॉरेन्स टू एड्रेस द गॅदरिंग. Nilkant Halankar for the East, Minister Ullas Tuekar, my colleague, Mr. Prasanna Acharya, the Secretary, Savio, and the Director Mundu, all the doctors here, all the staff, farmers, press, ladies and gentlemen. It gives me great pleasure to be here and have the opportunity. And I say, give me an opportunity and great pleasure because I have got fond memories of what the Animal Husbandry Department was years back. I will make a mention of that, but before that I would like to congratulate everybody. I would like to thank the Chief Minister for giving us a nice hospital in South Goa. The minister who has put in a lot of effort, the staff, everybody. I value everybody's contribution, and I want to tell you that there may be a lot of people to criticize, but there may be a few people who appreciate. I will be the one, and I will always be the one to appreciate something that's good to us. So I appreciate all the services put in by all the doctors, from the smallest to the biggest. All the staff, from the smallest to the biggest, everybody, including the ground staff and everybody, I want to really appreciate. And I want to tell you that it's a big milestone for veterinary services in South Goa.
Not that I want to appreciate, at the same time I would also like to give some piece of advice which is quite good. I have told the doctors that I would like to see it clean. I have told the doctors that I would like to see it, like Ullah Kaur has said that, he said that only if the service is available for the public, it becomes a good hospital. Yes, I agree with him. So what it takes to make the service better, I am with you. Let me only not say I want the services. I want to tell you that I will be with you to get the services done. Let's go one step ahead and get it done and give the service to the people. Now my fond members, or rather you are welcome. Usually once you retire, nobody is welcome. But it is a welcome gesture that you junior staff or other staff of today are appreciating your senior. It will go a long way because at one time also you will be seniors, you will be retired staff. At the same time, memories of the hospital, I know what it was. Ek guy galbaji ek yal ne. Levis, now. So I remember only those things were there and nothing was there. It was a shabby room. Kurdoni didn't have. And for those who don't know me, हमको गाय अस्पताल है. And for those who don't know, I दूध काढ़ वहाँ, गोटेन शेण गाय वहाँ, गोटेन शेण कारण बायोगैस टैंकी गाय वहाँ, मुझे आता नहीं. I don't think anybody will know this. I had a fight with Pasekar, the chief minister at that time, and I told him in the office. I told him I fought सारखे दोघं ओळले आम्ही सांगपाक की तेन्ना समूल आणि अमूल इश्यू जातालो आनी सांगलो तेका अमूल समूल हाडना काय आमी गोवा डेअरी मध्ये सांबाळ्ळे मग कित्याक गोवा डेअरी कॉन्ट्रिब्युशन एक एक फार्मराचें कितू वर्सांचें आनी तीन भितर सगळे भाशे मनीस आहाय मग तुमगेले बुदवंत आहाय आनी आमगेले बुदवंत आहाय मग एटलीस्ट बुदवंताक आयकाय मग आनी गोवा ते तुगेले आमगेले गोवा डेअरी सांबाळ्ळे मग पूण ती कावा जालना स्थानिक पडे आहा जे बारीक लोकां गेले बेस आहा ते केन्ना खंय वचना आज पासून तुगेले हें आहा गोवा डेअरी आहा आनी गोवा डेअरी केन्ना कामार वचना वी विल सपोर्ट यू तेच भशेन आज आमी वेटनरी सर्विसीसात आनी सांगपाक दोनूय वस्तू जाय काल कोणाक एक गाय म्हणली म्हाका फ्रँकीन फोन मारलो आपण एक गाय म्हणून लागलो हीत गेल्या आपण एक मोश म्हणून लागलो हीत पडल्या गटारां पडल्या आनी तीक म्हणून उस्कार घेवपाक जायना इमिजिएटली ती काय विदिन 45 मिनिट्स हांवें एक जेसीबी पावयली आनी ती मोशी उबारली आनी मोश बरी आहा आज आमी हेसोले बारीक बारीक काम करताय आमी कितें करताय गाडी मारपा न्ही हांव उडीक सांगना आय एम नॉट हियर टू प्रेज माय सेल्फ आय एम नॉट अ गाय आय एम नॉट अ पर्सन हू इज लायक अ मंकी हू प्रेजेस ओन टेल नो आय बीन बिजनेस सो आमी कित्याक करताय कित्याक आमकां फर्स्ट दोंगरां मोगा म्हाका एक फावट असेंब्ली आसताले प्लास्टिका तांत्याक लागून तांत्या तांकां आसताले तांकां आवाज सांगता तुम दूध पितले प्लास्टिकाचे तुम दूध पितले आणि 5 वर्सांनी तुम दूध पितले ओरिजिनल न्ही सगळे डुप्लिकेट दूध पितले तुम्ही राइट नाउ वी रिक्वायर नथिंग लेस देन 60 lakhs of liters of milk per day. We are not even producing cows and buffaloes don't produce even 20,000 20 lakh liters. I think it's month. Correct me if I'm wrong. The figures the doctors will tell you. But certainly, I just want to tell you that already duplication has started. And this small farmer, if you don't help him, what are we fit for? What are we fit for if we can't help this small farmer who is facing extinction? That is my duty to help him. आणि आनी चड उलयना गाया मोशांनी उलयना कित्याक तो मागीर दुसरी भाशा उलयता फिकर पूण आमकां पड मोग आहा गायांचो मोशांचो आनी बरे एक मनशाक कोण पड चड उलयता तांकां ना. दिस इज वॉट आय वॉन्ट टू टेल यू. आता हॉस्पिटलात आमी बरें करून हॉस्पिटल दवरया. लेट्स कीप इट क्लीन, लेट्स कीप इट नीट. I know there are issues. One doctor was telling me yesterday that one person has come and asked her for medicines. In government hospitals, सगळे medicine मेळना. Sometimes it is running short. It is a process. It is a process which the government follows, and medicines sometimes get delayed. Sometimes medicine are not there. So I would request the public also that let us cooperate. I understand that in government facilities everybody wants everything free, but sometimes it is not possible. Sometimes due to obvious reasons, like how MLAs get problems. Hey, Ross Kelna, Ani Git Kelna. There is a procedure. Sometimes it takes time. So I would request the public also to cooperate and help the hospital to grow.
It's like that slogan of the police. Help Goa police to help you. But that दोन भाषे meaning आहे. इंग दोन भाषे meaning नाही. इंग एकू भाषे meaning आहे. So I would request you, let's all work together. I will be with you to see that this hospital runs. At back and call. I got to सांगेला. और दिशा ये पाना. और राती बहुत बना. दिशा बहुत ना. कितना क्या राती सांगता हो तुमला. बरे नींद करे. आणि ती जाणे. हम विदेशाला काय ना बाब मैंने विदेश सर. So तुम लोगों बार विदेश सर्वांना जाले माझ्या साथ करे. So anyway, I wish you all the best. I don't want to criticize you. I just want to tell you that I want to be with you. If I criticize you, I want to be with you. I thank the Honorable Minister for coming and gracing this occasion. It's a special occasion where we have got him come specially. And I thank Babullas also. I thank all the doctors. I thank the secretary. I thank the director. I thank Savia and everybody here. I really want to see you helping us, and I really want to see this hospital something which will help our people, and we will make a difference in the lives of the people. Thank you and God bless. Dear Guru sir, for your words of encouragement. So I request Minister of Animal Husbandry, Sir Nilkan Halankar, please address the gathering. सोनसोडो वेटरनरी हॉस्पिटलच्या इनॉग्रेशनाक आमच्या बरोबर आसात कुर्तोरीचे सिनियर माझे कलीग आमी वांगडा 2007 MLA जाल्ले अलेक्स रेजिनाल्ड, नावेलीचे आमदार शिवदास पेयकर, आमचे एनिमल हजबंड्री फिशरीजचे सेक्रेटरी IAS प्रसन्न आचार्य, एनिमल हजबंड्री डायरेक्टर डॉक्टर नितीन नायक, तसेच एनिमल हजबंड्रीचे ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह ॲडमिन डायरेक्टर सावयो लॉरेन्स, सगळे प्रेस डिपार्टमेंटाचे डेप्युटी डायरेक्टर आणि सगळे वेटरनरी डॉक्टर वेटरनरी, तशेंच हांगा जमलेले एक्स डॉक्टर्स आणि तुमी मोगाल भावान आनी भयणीनो, पयले सुवातेर हांव गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां लोकांचे अदी देव बरें करूं म्हणटा. कारण ते जेन्ना मुख्यमंत्री आसले आनी ते जेन्ना एनिमल हजबंड्री मिनिस्टर आसले तेन्ना त्या सरकाराचे आनी तेज्या बरोबर आमचो अलेक्सूय एक कमिटमेंट आसलें की सावथाक आनी स्पेशली सालसेत तालुक्यांत एक बऱ्या पैकी हॉस्पिटल दितलो म्हणून. आनी तेज्या बरोबर चीफ मिनिस्टरान 6 कोटी खर्च करून ह्या बऱ्या पैकी हॉस्पिटल कंप्लीट करून घेतले. आनी ते कंप्लीट करता आसतना जेंचो हात लागलो PWD म्हणा जावं आमचे डॉक्टर्स ऑफिशल्स तांकांय देव बरें करून म्हणटा. भावनान भयणीनो, सरकाराचें काम एकूच आसा की लोकांक कितें जाय आनी कित्या खातीर आमची जबाबदारी कितकी आहा ही तितकेच इम्पॉर्टंट आहा. आनी ह्या खातीरूच हे पयलीं संसदार आसलेंच आमी पळयता जे तरेन आहा हें आनी कितको तें बरें आसता नकळत. पूण आयज जेन्ना जालें तेन्ना बऱ्या पैकी हॉस्पिटल जालें आनी ह्या हॉस्पिटलान न्यो एक्सरे मशीन म्हणा बाकीच्यो ज्यो ज्यो मेडिकल सिस्टमान लागता त्यो सगळ्यो वस्तू आयज हांगा अवेलेबल केले, जेणे करून डॉक्टरांक सुद्दां कसलोच डिजीज किंवा जनावरांक ट्रीट करपाक एक बरी संदी गावता आनी बरी सोय त्या जनावरांक आमचे डॉक्टर दिवंक जातले. पूण आमी विचार करूंक जाय की हे सगळे सरकार करता आसतना प्रत्येक मनशाची जावं फार्मराची तितकीच जबाबदारी. जशें रजनान सांगला तशें आमी कन्ज्यूम स्टेट आहा तरी सुद्दां आमचे कडेन खूब फार्मर आसल्यात, फार्मर आसात. ते कितक्या प्रमाणात मेंटेन जाता
हें इम्पॉर्टंट आहा आनी जावपाक जाय. जशें आतां दूद आमी भायले स्टेटीन हाडटा कितके एडल्ट्रेशन केल्लें आहा, कितके मिक्स जाल्लें आसा हें आमकां खबर ना. पूण जर आमी प्रत्येक फार्मराक जाय तशे इन्सेंटिव्स दिले जाय, जाय तशी मदत दिली जाय, जाय तश्यो स्किमी दिल्यो जाय, जाल्यार आमी बरेंचे बरें दूद आमकां आमच्या आंगरूच गावूंक शकतात. दूदच न्हू जाल्यार मासाच्या माध्यमांत मीठ आसूं, दूद आसूं किंवा शेतान काम करपाक खुबशे जनावरां वरसून आनी फार्मरा मार्फत आमकां राज्याकूय बजेटान फायदो आसता. पूण हें करतले जाल्यार सदांच गिव एंड टेक सरकार करतलो, पूण तितकेच वापरून आमचें काम करपाक जाय. काही अडचणी आसात, काय लेबर आमकां गावपाक मुश्कील आहा, एक्सपेंडिचरी आमच्या गोंय धाकटें आसल्या कारणान जमनीचो प्रॉब्लेम आसता. पूण तितूनच्या तितूनय जास्तीत जास्त आमचे फार्मर कितके तयार जावप आनी आमचे सरकाराची मदत घेवन कितके बरें काम करप. जरी तो कामां आतां आमच्या आमदारान सांगलें अध्यक्षान की कोट्यांनी तो वयता, ते सांगपाची गरज ना. एसेंब्लीनूय उलयता, शेतानूय काम करता. पयलो हार्वेस्टिंग मशीन घालणारें काम तेणेच सुरू केलां गोंयांत, कारण आमी बरोबरूच आहा इतकीं वर्सां एसेंब्लीन. असोय खूब कमी आमदार जे आहा ते सकळसून काम करपी. पूण बरें दिसता की एक प्रेसिडेंट घालून दिता. त्या खातीर कोणूय गव्हर्मेंट सर्वंट पासून आसलो जाय तर तेणें तितून विचार करपाक जाय की आपुणूय घरा कडेन एक गाय आसूं, 2 गाय आसूं, जावं आपूण आनी कोण आसूं करून घे. जशें आमच्या मुखार आतां जशें सांगलें आमच्या प्रेसिडेंट इंट्रोड्यूस करून दिले, जे डॉक्टर रिटायर्ड जाले. पूण लोकांच्या प्रेमान, लोकांच्या इंट्रस्टान आयज हांगा येताच. हांव लोकांक सांगूंक सोदता की जितके आमचे वेटरनरी डॉक्टर आसात एक आमी जाणून घेवंक जाय. तितके डॉक्टर जे आहा हे एनिमल लवर्स आहा. कारण आयज आमी भुरगीं पळयता मातशे खंय वास येयलो जाल्यार नाका एलिकटीव धरतले वयतले. पूण मानपाक जाय आमचे वेटरनरी डॉक्टर ते सोंसपा खातीर येतात, तेंचे केअर घेवपाक येयल्या इरिस्पेक्टीव ऑफ पेमेंट जावं आनी कितें हें आमी पयलीं जाणून घेवंक जाय. तेन्ना हांव म्हणटा की आमच्या डॉक्टराचें कोण एलिगेशन केलें जाल्यार आमकां खूब बारीकसाण विचार करूंक जाय. कारण तेंच्यांनी जेन्ना फिल्ड चूज केलें ते पद्दतीन ते परिस्थितीन काम करतलेच म्हणून फिल्ड केलें, कारण ती वायट कॉलर जॉब न्हू. तेन्ना ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटी आयज सरकारान केल्यात. आमच्या मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेजो बऱ्या पैकी फायदो घेवपाक जाय. पूण जशें आमदारान उलयलां आमच्या उल्हास प्रियकारान, आनी ते सदांच उलयता, सगळेच आमदार उलयताच. कारण ज्यो स्टे कॅटल्स आसता, स्टे डॉग्स आसता, हेका आमच्या कायद्या प्रमाणे डायरेक्टर ऑफ म्युनिसिपालिटी एडमिनिस्ट्रेशनाक आनी डायरेक्टर ऑफ पंचायतीक पावर दिवता. आनी हे एनिमल हजबंड्री सगळ्यात न्हू जाल्यार स्टे कॅट, स्टे डॉग हेंचो बरो पैकी केअर घेवपाक. ह्या प्रॉब्लेम सॉल्व करपा खातीर ते खंय तर रस्त्यार जर जनावर मेले जाल्यार ताका हाडून खंय तर गोशाळेंत बरीत करूं शकूं जाय. प्रत्येक पंचायतीन, म्युनिसिपालिटीन आमच्या एनिमल हजबंड्री कडेन जावं खंयच्याय एनिमल हजबंड्रीच्या मार्फत गोशाळे कडेन MOU सायन करपाक जाय. आनी MOU सायन केल्या उपरांत गोशाळा सदांच रेडी आसता. खंय आमचे सुटसुटीत जातले. कारण ज्यो ट्रक बीन आमी हायड्रोलीक दिता टोटल 100% आमी सबसिडी दिता. एक म्युनिसिपालिटीचो कोणाचोच पयसो लागना, फूल गव्हर्मेंट दिता. प्लस डे टू डे आयज फाटीं 2-3 म्हयन्या पयलीं हांगाच ह्याच हॉस्पिटलान NGO मार्फत आमी जवळ जवळ 600 कुत्र्यांक ABC केले, स्टेरिलायज केले, बाणावले केले. जाल्यार मोठ्या प्रमाणात NGO आनी आमचे डॉक्टर्स आसता पळय हेच्या माध्यमांतसून हे ABC करपाची गरज आहा. हे कोणी ना कोणी खंयची संस्था फुडें येवपाक जाय. हे येत जाल्यार म्हाका दिसता आमी सगळो प्रश्न बऱ्या पैकी मिटतलो. हांव आमच्या डॉक्टरा कडेन मागता की जे आमचे हॉस्पिटलान डॉक्टर आसतले लोकांक बरी सेवा दिवची. जो इन्फ्रास्ट्रक्चर बऱ्या पैकी आमी दवरलेलो सरकारान तो तुमच्या खातीर, लोकां खातीर, जशें रेक्साचें आहा की हे जे हितून आहा ते क्वॉर्टर्स बिटर्स हेजे कितें तरी उपयोग करपाक जाय. खरोखरच खंय तरी थोडोफार दिलासो दिला ते हायकोर्ट, सुप्रीम कोर्टान गेल्या आठवड्यान एक रुलींग दिल्लें आहा. बस स्टॉपार, रेल्वे स्टेशन किंवा स्कुला कडेन ग्रावंडार अशे स्टे डॉग्स आहा जाल्यार तांकां सेंटर होमीन करूंक जाय. आमचो सरकार
बारकायेन तेजेर लक्ष घालतलो आमचे मुख्यमंत्री आहा हे तेंचे कडेन उलोवन हो आमी बऱ्यापैकी विचार करतलेच कारण हो खरोच इस्कॉला कडेन बस स्टँडार हो खूब भेटसारदार प्रश्न आहा तेज्या बरोबर जाय सरकाराक ह्या प्रकारे हितून तुमचो सहकार्य जेणे करून हो प्रश्न बरो मिटोवपाचो आनी हांव आमच्या अलेक्साक सांगता की जे हें कितें मोठो दिसता हेजेर विचार करताच कारण ही बऱ्यापैकी प्रायम एरिया आहा बरी एरिया आहा आनी जेन्ना येदे मोठे हॉस्पिटल बऱ्यापैकी बांदना तेजे सरावंडींग तर असले उपयोग ना ते सांगून तुम्ही आयज मोठ्या प्रमाणात येयलेत म्हूण तुमकां सगळ्या मनाक आजारचो देव बरें करूं थँक्यू Nilkant Harlikar sir. The beneficiaries for Gomantak Go Samvardhan Yojana beneficiaries Priyanka Prabhakar Sawal, resident of Chandor.